खुल जाएंगे सभी रास्ते, रुकावट से लड़ तो सही, होगा साहिल पर तू, जीत पर अड तो सही. नमस्कार, हांव टिमरे उलयतां. आयज व्हिडिओ काडपाचें कारण एकूच आसा की झेडपी इलेक्शन. आयज व्हिडिओ पळयता पळयता हांव स्क्रोल करतालो. एक हांव पर्वरी वाठारांत रावता, संजय नगर. आमचो पंच मेंबराची एक बायट पळयतालो. संदीप सालगांवकराची बायट. ताका रिपोर्टरान विचारलें की तुका तरी चान्स पडलो, टिकेट मेळ्ळी जाल्यार तूं रावपाक रेडी आसा. तेणेन रिप्लाय बरो दिलो, जर टिकेट दिली, पक्षान जर तेचेर विश्वास दवरलो जाल्यार आपण रेडी आसा कॉन्टेस्ट करपाक. सो एक बरी गजाल. संदीप सालगांवकर हे नांव, ताका आमी संदीप भाई म्हणटा, ते आमचे आदले सरपंच सालवादो डुमोन पंचायत आणि आता प्रेझेंट पंच मेंबर आसा, ते ॲक्टिंग पंच मेंबर. सो झेडपी इलेक्शन, जिल्हा पंचायत, अशें म्हाका दिसता की एक रायट कॅन्डिडेट आसपाक जाय. आनी संदीप भाईक म्हाका दिसता ह्या वाठारार खुबशे बरे मागपी, त्याचे चाहते, त्याचे वोटर्स, तांकांय सगळ्यांक जाय की संदीप भाई हे येता ते झेडपी इलेक्शनाक रावपाक जाय, ताका टिकेट मेळपाक जाय. खूब जाण म्हाका सांगताले, मात म्हाका हांव काय सांगू शकना बाबा संदीप भाईक इंट्रस्ट हा काय ना ते. मात तेन्ना तें बायट दिली तेन्ना स्पश्ट जाता की ही इज इंटरेस्टेड टू कॉन्टेस्ट झेडपी इलेक्शन. हांव आतां संजय नगर वाठारांत रावता. कितल्याच वर्सां संदीप भाईक पळयला फुडल्यान, म्हणजे पर्सनली ताका वळखता हांव. फाटल्या दिसांनी ताजे म्हाजें कितें मिसअंडरस्टँडींग जाल्लें. एक वाड्यार आमचो एक हें आसा कीड म्हणून, ताका कीड म्हणटा. कीड आसा ती सगळ्यांची वाट लावपाक तो उठलेलो आसा. एक कीड आसा ती सगळ्यांक खबर आहा, ताका हांव डोंगी बाबा म्हणटा. जें नांव डायरेक्ट घेवपी हांव, कित्याक तेणें म्हाजेर केस घातला, ती केस चालू आसा. तें नांव घेतलें न्हू तो रोखडोच धांवता आनी मागीर हांव कंप्लेंट दिता आनी मागीर सांगता हांव हेचो मनीस आनी तेचो मनीस. एक केस चालू आहा म्हाजी. ती कीड आसा न्हू, ती कीड सगळ्यांक वाट लायतलो एक नाही दीस. तेच्या वांगडा कोण भोंवता पळय तांकां हांव पर्सनली सांगपाक सोदना. आमच्या सपोज वाड्या वयले आसा तांकां कळपाक जाय, तांकां चड कळपाक जाय. भायल्या लोकांक पेक्षा भितरले लोक तेच्या वांगडा रावता पळय तांकां पयलीं कळपाक जाय. हांव ते किडा आनी ते धंगी बाबाचेर चड उलोवपाक हांगा येवंक ना. फाटल्या दिसांनी एक काडला न्ही आनी तो कंप्लेनी काडटा म्हण घालता म्हण हांव भियाना, घालू ताका जाता. तेचें कितें जातलें न्हू, ताका एक दीस ताचो व्हिडिओ काडून हांव हें करूं. म्हाका फक्त तो मेळपाक जाय सामको पॉयंटाक. तेचें नांव घेवन आनी हांव मूड ऑफ करना. आतां संदीप भाई वांगडाय म्हाजें चडशें मिसअंडरस्टँडींग केलें, ते किडानूच केल्लें. सो हांव सुद्दां मातसो मिसअंडरस्टँड जाल्लो. फुडें फुडें दीस वचात रावले. आतां 2 वर्सां जावपाक येयली. अगर तो संदीप भाई भितर आसलो, इनवॉल्वमेंट आसलो, जाल्यार म्हाका तो केन्ना तरी आपोवपाचो, हॅरेसमेंट करपाचो, म्हाज्या नांवान कंप्लेंट दिवपाचो. तशें ताणें कांयच करूंक ना. तो नॉर्मल केन्ना म्हाका तो इन्सिडंट जावपाच्या पयलीं म्हाका तो हुडकिता, तसो आतांय म्हाका तो हुडकिता. तेजें म्हाजें कितें जालां अशें म्हाज्या मनान आसा की बाबा संदीप भाई भितर म्हाज्या भितर इनवॉल्वमेंट आसलो. तेचे एक्टींग, तेचे रिएक्ट असो तो पयलीं वागतालो तसोच वागता.
सो अशें कळटा की कीड आसा थंय देवळान न्हू तेजें काम आसा. आतां उलोवया संदीप सालगांवकर. म्हाका अशें दिसता पर्सनली आनी खूब जाणांक पर्वरी वाठारांत दिसता की ZP इलेक्शनाची तिकीट संदीप बाबाक मेळपाक जाय. संदीप सालगांवकर कित्याक ते तुमकां हांव सांगता. 3 टायम तो इलेक्शन निवडून येयला पंचायतीचें आनी त्या वाठारांत ताणें खुबशें काम केल्लें आसा. आतां ही साल्वादोर डुमोनाची पंचायत जाल्ली आसा ताचो बरोचसो वांटो संदीप भाईचो आसा विथ हेल्पींग हँड ऑफ आवर लोकल MLA श्री रोहन खंवटे सर. आनी पर्सनली कितें आसा कितें कोणाक बरें म्हणपाचें आसता तें घरा कडल्यान चालू जावंक जाय. आमच्या वाड्यार आमचो वॉर्ड मेंबर संदीप भाई देवळा खातीर खुबशें काम केल्लें आसा. मॅक्झिमम ताचो वांटो आसा आमच्या देवळा खातीर आनी लोकांक खातीर सुद्दां तो सगळ्यान बरें आसा. केन्नाय कोणाची झगडी जाली तो एक पक्ष केन्ना असो घेयना. पर्सनली माय पर्सनल एक्सपिरियन्स तो दोगांचें आयकून घेता. मात तो कोणाक वायट असो म्हणचो ना कित्याक ताका खबर आसा ही इज अ रियल पॉलिटिशियन. सगळ्यांक मदीं पळयता तो. आतां हो म्हाका बरो आसा म्हणून त्याच्या फाटल्यान तो धांवना, हो म्हाका वायट आसा म्हणून हेचे वाट लावपाचें तशें तेचें केन्नाच ना. हे हांव म्हणना हो म्हाका फीडबॅक सुद्दां येयल्लो आसा. म्हाज्या टायमार भानगडी जाले तेन्ना कोणें एकट्यान सुद्दां अशें म्हणूंक ना बाबा संदीप असो वायट असो तो करतो कितें तर तेजें मिसगायड जाल्लें आसा. आयज संदीपाक तिकीट दिवपाची गरज आसा आनी ZP इलेक्शन प्लेज एन व्हेरी इम्पॉर्टंट रोल इन पंचायत. कित्याक ते तुमकां सांगता हांव. It is a local governance and development with the help of state government. पंचायतीन कितें डेव्हलपमेंट जाता such as irrigation, industry, small industries असता, schools, sanitation and public health आनी कितें लोकल कितें स्किमी येता ते बूस्ट बाय जिल्हा पंचायत. ते तर इम्प्लिमेंट हाडपाक जाय जाल्यार बरो धडाडीचो धडाके बाज म्हणटावे आमी आनी बरो मनीस जिल्हा पंचायतीन निवडून येवपाची गरज आसा. ही गरज म्हाका दिसता संदीप सालगांवकर असो एक गरिबा खातीर काम करपी हार्डवर्कींग असलो मनीस जाय. कित्याक हांवें बारीकशें पळयलां पर्सनली ताका केन्नाय उलो मार फोन मार ताका डायरेक्ट फोन मारूं शकता. त्याच्या आमी घरा सुद्दां डायरेक्ट वचूंक शकता. तो केन्नाच म्हणचो ना बाबा ह्या टायमार कित्याक येयला आनी केन्ना ताणें म्हणूंकय ना की रातचो 12 सुद्दां तुका गरज पडली 12 सुद्दां तेच्या दाराक तुवें खट केलें जाल्यार तो भायर येवन विचारतलो. आपले एटिट्यूड दाखयचो ना. केन्नाच ताणें दाखोवंक ना. हांवें तर पर्सनली पळयलां 15 वर्स. एक तेजें वायट हांव कित्याक म्हणून उलो थोडे मिसअंडरस्टँडींग जाले तेन्ना की ते जाले ते संदीपान सुद्दां केन्ना त्या बाबतींत रिएक्ट करूंक ना. त्याचो फायदो घेवन लोकांनी खूब म्हजेर अटॅक सुद्दां केल्लो आसा. मात संदीपान केन्नाच म्हाका रिएक्शन दाखोवंक ना. तो हांव लोकां कडेन मागता स्पेशली लोकल MLA आसा श्री रोहन खंवटे सर. ZP इलेक्शनाची तिकीट संदीप सालगांवकराकूच मेळपाक जाय. बेटर फ्युचर फॉर पर्वरी, बेटर फ्युचर फॉर गोवा आनी आमच्या वाड्या वयलो वॉर्ड मेंबर ZP इलेक्शन जिखून येता जाल्यार इतली खुशी आमकां जातली ती खंयच कोणाक जावची ना. सो रिक्वेस्ट करता म्हाका तेची बायट घेवपाक जाय आनी ह्यान फुडें आतां मातसो वारो वाडटलो तसो हांव ते पर्सनली घरा वचून तेची बायट घेतलो आनी म्हाज्या चॅनलाचेर घालतलो आनी तेचे लोकां खातीर कितें व्ह्यूज आसात लोकां खातीर तो कितें करूंक सोदता तो ZP इलेक्शन जिखल्या उपरांत लोकां खातीर कितलो हेल्पफूल जावंक शकता. आतां पंचायत इलेक्शन जिखून ताणें कितें केलां तें आमी सगळ्यांनीच पळयलां. आमच्या वाड्यार सगळ्यांनीच पळयलां. संदीप भाई लोक रिस्पेक्ट दिता फाल्यां ताका एक न्यू रोलान जिल्हा पंचायती इलेक्शनाक तो निवडून येयलो आनी मातशें बरें काम करूं शकता आनी ही इज अ एक्टीव पर्सन. इतलेंच म्हाजें 2 उतरां थांबयता.
हांव रिक्वेस्ट करता सगळ्यांक की संदीप बाईक रिक्वेस्ट हेल्प करचो, सपोर्ट करचो. जिल्हा पंचायतीक ताका टिकेट मेळपाक जाय आनी तो मॅक्सिमम वोटान निवडून येवपाक जाय. संदीप भाई तुम आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ है. तुका टिकेट मेळटलीच. थँक्यू.